सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुकाय देव कृपा दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भयणी भावानो, संतोसाच्या उमाळ्यांनी भरून आयज आमी व्हडे कुशालकायेन जेजूच्या जल्माची दबाजीक परब नातालां संबरमूंक एकठांय जाल्या. नातालां म्हटल्यार इमान्युएल, आमचे मदें देव. आयच्या सेवा धर्माचो विशय मनीसकुळाचो बरवासो जेजू जल्मला. जेजू आमचो बरवासो जेजूच्या जल्मा वरवीं संवसाराचेर उजवाड फाकलो आनी मनीसकुळाच्या काळजान बरवासो उदेसो केलो. देवा बापान आमच्या मोगा पासत आपल्या एकल्याच पुताक संवसारान धाडून बरवाशाचे बी वोंपले. तर आमी जल्मान आयलोल्या जेजूचो निरोप एकामेकाक वांटून बरवाशाची मनशां कशी सांगाती क्रिस्ती भावार्थाची यात्रा चलूंक देवाची कृपा आमकां फावो जावंक ह्या मिसा बलिदानान मागुया. मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज व्हडा दोबाज्यान आनी कुशालकायेन आमी जेजूच्या जल्माची परब संभ्रमता. जाल्यार जेजू खंय आसा? वेर इज जीजस? ह्या कुर्सांत आसा काय? ते इगोर्जेन तबेर्नकल आहा तातूंत आसा काय? वो आमी गोठो केला त्या गोट्यांत आसा काय? जेजू खंय आसा काय? दर एक क्रिस्तांव जेन्ना आपूण क्रिस्तांव म्हणटा तो मानून घेता आनी वळखून घेता आपूण म्हूण जेजू क्रिस्त, म्हजो भाव आनी म्हजी भयण म्हूण जेजू क्रिस्त. देखून आयज आमी सगलीं जाणां एकामेकाक विश कोत्ता तेन्ना आमी सगल्यांनी म्हणूंक जाय कितें? मॅरी क्रिसमस. मॅरीचोच क्रिसमस न्हू तो, आमचो सगल्यांचो तो. कुशाल बरीत नातालांची परब ना. आयज सगल्यांनी आमी एकामेकाक विश कोत्ताना म्हणूंक जाय हॅपी बर्थडे जीजस. कित्याक ताचे भितरूय जेजू आसा, म्हजे भितरूय जेजू आसा. हांव ताका विश कोत्ताना म्हणटा हॅपी बर्थडे जीजस. ताचे भितर आसा ते जेजूक विश कोत्ता आनी तो म्हाकाय विश कोत्ता हॅपी बर्थडे जीजस. तेन्नाच की जेजूक ही नातालांची परब आवडटली. हॅपी बर्थडे जीजस एकामेकाक आयज आमी म्हणुया. कुशाल बरीत नातालां, मॅरी क्रिसमस म्हणून एकामेकाक आयज पासून आमी फटयत आयल्या. हें फुडें करचें न्हू. हे फुडें एकामेकाक जेजू आसा एकामेका भितर म्हूण वळखून घेवया. पूण जायते पावटी हें आमी विसरता. एकामेका भितर आसलेल्या जेजूक आमी पळोवंक चुकल्या. हे जेजूक आमी कुर्सांत सांडला, इगोर्जेच्या ताबेर्नकलांत दवरला, नाजाल्यार गोट्यांतूच आयज पासून दवरीत आसा. दूख धरून बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती प्रार्थना केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत पाग्योन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सोर पुदेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
आवाजान मोहिमा गावून जेजूक आमी दुपावून हे गोट्यांत व्हरून आमी दवरतले. Bapace, moima deva, kult sorgi moima deva, Jesu Christa, eklot stupovi, moima deva, kult sorgi moima moima deva, kult sorgi moima deva, Amen. Amen. प्रार्थुया. आमची मागणी आमच्यो गरजो दोनया देवाच्या पांयाशी दवरुया. आयज जायतीं जाणां आपलो जोलून दीस समोरतात, तांचे पासत मागुया. आमच्या कुटुंबा पासत मागुया. हे जोलून दीस समोरमतल्या जेजून आमच्या घरांत शांती, सवस्काय, मोग आनी बरो मोसो उत्पन्न करूंक आनी अशें आमचें कुटुंब बागेवंत करूंक मागुया. परदेसांत वावर कोत्तल्या आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांचो उगडास करुया. आमच्या इश्ट मित्रां पासत मागुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, वर्सान वरोस आमचे सोडवणेचे परबेक आमी अंतरेकतना आमची काळजां तूं संतोषान बत्ताय. तुजो एकलोच पूत आमचो सोडवणदार आपल्या जल्मांत आमचे किरकोळपणाचो वांटेली जालो. ताका आमी आतां कुशालकायेन स्वागत कोत्ता. तशेंच नितीदार कसो वैभवान तो येतलो तेन्ना शांती समाधानान आनी कुशाल मनान ताका मेळूंक वचूंक आमकां फावो कर आनी ताचे मोहिमेंत आमकां वांटो दी. तेच आमचे सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो करो देव
तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोन्ना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच तुजे फुड्यान ती आनून बरीत जातात. कित्याक मिद्यानाच्या दिसाक केलें तशें ताच्या बाराचे झूम, ताच्या खांदायली खाटी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलेलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळूक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या खांदार अधिकार घालो आसा आनी ताका ओळखतली ह्या नांवान: अजापवंत बुद्दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवळकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपले राज चलयतलो. आतां थावन नितेकाली, नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज स्थापतलो आनी राखतलो. दलबारांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें: आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. आज आमकां सोडून आयला सोडवणाक सोमी जेजू. सगळीं म्हणया: आज आमकां सोडून आयला सोडवणाक सोमी जेजू. नवे गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणा. शेकान शेक प्रितुमे वयर, देवाक सोडगितां गाया. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना गोडा. वयर काडात नांव देवाचें, परगोटात तारोन ताचें. साबाब: आज आमकां सोडून आयला सोडवणाक सोमी जेजू. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रांमध्ये गाजोया. सगळ्या पोरसांक कळोया ताची कौतिक विस्मिता. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्या देवाचें ताचे इतले बेदोरचें. साबाब: आज आमकां सोडून आयला सोडवणाक जेजू. बागेवन पावलून तिताक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवण मेलचे खातीर
देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताचें चाल आनी संवसाराची आशा सांडून मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन ह्या संवसारान जियोंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवांसो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवाक आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितो केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पुरजा करूंक घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेच बलिदान केलें. देवाचे उतर हे. Sorves portum ce soveasu. Luca pormone Gesù Christa ce sciuhu vortoman. सगळ्या संवसाराची लोककोंटी कोची म्हूण त्या दिसांनी सेजार आगुस्त हाचो हुकूम भायर सरलो. किरीन सिरियेचो राजपाल आसतना ही पयली लोककोंटी जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावून दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाचे घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजे गालिल्यांतल्या नाजारेत नोगरांत हांवन जुदेयांतल्या बेतलेहेम म्हणलेल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ले गोरबेस आसलेली मारये सांगाती आपलें नांव लावून दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे पोरसूं जावचे दीस बोल्ले आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां काणावळी सुवात नासली देखून ताका फाळयांनी गुटलावन कावणेन आड घालो. त्याच केड्या गांवांत रात पारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सोशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवती पोरसोडलें आनी ते भिवून तोरतोल्ले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भिवू नाकात, पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोश सगळे पोचेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नोगरान तुमकां एक सोरवोंडा जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणा, फाळयांनी गुटलायलोलो आनी कावणेन न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूतां बरोबर सर्गीच्या दरबारांचो एक व्हड सोमो दिश्टी पडलो
आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस करताले. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती तांच्या इश्टा संवसारी. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे जेजू जल्मलो, स्वर्ग आनी संवसार संतसलो, मनीस कुळाक बरवसो उदेलो, देवा आनी पर्जे मदें बान पास जालो. मनीस कुळ देवा उपकारान मुरगोटलो, मनशा कुळाक बरवशाचो जेजू बरवसो जल्मलो. Gaudate Domino Semper. Rejoice in the Lord always. सोम्या सोबे सदांच कुशाल रावात. Philippians chapter 4 verse 4. सोम्या सोबे सदांच कुशाल रावात. Rejoice in the Lord always. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो दीस संतोषान कुशालकायेन बरोवपाचो दीस आनी संतोषान बरोवंक कुशालकाय परगटूंक आमकां एक व्हड कारण आसा. कित्याक जेजू जल्मला. देवाचो पूत आमचे मदें जियेता. देवाचो पूत आमचे लागीं उलयता. देवाचो पूत आमच्या सांगाता दर दिसा दर घडये आसा आनी हे सोत ओळखून घेवन संतोसपाची गरज. ह्या आयचे मोदयानीच्या मिसाक किरीत भाशेन बोडव्याचे मीस म्हणटात. मास ऑफ एंजल्स, मास ऑफ द एंजल्स. मोगाच्या भाव भयणीनो, इतली कुरपेन बोल्लोलो हो दीस, ओ वेळ, शुभ वेळ. ओ संतोसाची खबर आयकना फुडें राखणे बोडवे संतोसान भरले आनी सुडसुडीत जेजूक पळोवंक थंयसर ते गेले. जेजू जल्मलो तेन्ना स्वर्गार बोडव्यांनी मोयमाहें गायन गायलें, संतोसाचें गायन, आनी स्वर्ग आनी संवसार संतोषान भरलो. जेजू जल्मला ही खबर आयकना फुडें ताचेर नियाळ शिकवण केल्या उपरांत तेग जाण विद्वानांनी ह्याच कोराक, शांतीच्या कोराक आपली मान बागोवपाक, खरो संतोष अनुभवपाक आपलो देश सोडून ताचे सोदीक ते लागले. आनी आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, संतोसपाक आमकांय एक व्हड कारण आसा. कित्याक इसायास प्रवाद्या उदेशी, मिक्कायास प्रवाद्या उदेशी, मालाक्या प्रवाद्या उदेशी बाकीत केल्लें सोत जालें. एका आंकवारीक एक पूत जल्मतलो आनी ताका नांव जेजू हें दवरचें. इमानुएल ताका सगळीं म्हणटलीं. हें सोत घडोवन आयलें. ताका लागून आमी क्रिस्ती परजेन संतोसपाची गरज, आनी तें जावन आसा एक आमकां एक कारण संतोसूंक. दुसरे सुवातेर आमी संतोसपाची गरज, कुशाल जावची गरज. कित्याक देव आमच्या मोगान पिसो जाला. देव आमचो मोग करतालो, देव आमचो मोग करता, आनी देव सदांच आमचो मोग करतलो. देव आमच्या मोगान पडला. आनी ह्या कारणा खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, दर एक क्रिस्ती भावार्थ्यान संतोषान मुरगोटची गरज, कुशाल जावची गरज. दुसरे सुवातेर आमी संतोसपाची गरज. कित्याक
देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत ओपून दिलो. देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत ओपून दिलो, आमचे तारण करूंक, टू सेव अस. न्हय आमचेर फरमोण मारूंक, पूण आमचे थारण करूंक देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत ओपून दिल्ल्या खातीर आमी दिनवाशी मनान संतोसपाची गरज, खुशाल जावची गरज. कित्याक हो ताचो पूत दिसा दिसा मिसाचे भेटेंतल्यान आमचे कडेन तो उलयता, आमची मागणी तो आयकता, आमकां तो पेकयता, आपले मांस रगत तो आमकां दिता. आनी हे भाशेन आमच्या मांसाचे मांस, आडाचे आड आनी आमच्या रगतान मिसळ जावन आमच्या जिवितांत तो जियेता. आमची सोबे तो एक जाता. येदें व्हडलें भाग आमकां फावो जाल्ल्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी संतोसपाची गरज. निमाणे सुवातेर आमी संतोसपाची गरज. कित्याक जेजू सडवंडार आमचे पासत जल्मला. आमकां सोडूंक, निराशीपणान जियेतात तांकां, पिडेत कश्टावतात तांकां, दुखवलेले आसात तांकां हो जेजू सडवंडार सोडूंक आयला. देवान मनशाची काकलूत केली, देवान मनशा सोबेन दया दाखयली आनी ह्या दयाळपणा खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या दिसाचो उगडास करून, ज्या दिसा जेजू सडवंडार ह्या संवसारांत आयलो हाचो उगडास करून आयच्या दिसा आमी संतोषान मुरगटची गरज, खुशाल जावचें गरज. मोगाच्या भाव भयणीनो असल्या दिसांनी बाग्योत, जेरोम, बेतलेम शारांत मागणें करतालो दिमीर रावन. आनी असल्या वेळार बेबी जिजस न्हू सपुल्लो बाळोक जेजू ताका ताचें दर्शन फावो जालें, ताका तो दिश्टी पडलो. आनी जेजून बाग्योन जेरोमीक अशें म्हणलें, असो प्रश्न केलो. ह्या नातालाच्या समयार बाग्योन जेरोम, तूं म्हाका कसलो गिफ्ट दिवंक सोदताय, कसलें दान करूंक तूं म्हाका सोदताय. आनी अशे वेळार बाग्योन जेरोमान असो ताका जबाब दिलो, सोमिया, हांवें तुका म्हजी भलायकी दिलोली आसा, म्हजी तुका ग्लोरी दिलोली आसा, म्हजें तुका ऑनर दिलोलो आसा, इतलें सगोट हांवें तुका दिलां. आनी ह्या प्रस्नाक, ह्या जबाबाक जेजू परतून आनीक फावटी प्रश्न करता, इतलेंच आनी कांय तूं दिवंक सोदिनाय. आनी उपरांत मागीर बाग्योन जेरोम म्हणटा, पळय सोमिया, जें कितें म्हजे लागीं गिरेस्तकाय आसली ती हांवें दुबळ्यांक दिली. तुका जाय जाल्यार हांव म्हजें जिवीत तुजे पासत तुका हांव ओपून दितां. आनी हे वेळार परतून जेजू ताका म्हणटा, इतलेंच आनी कांय तूं दिवंक सोदनाय. आनी त्या वेळार बाग्योन जेरोम जेजूक विचारता, आनी तुका हांव कितें म्हूण दिवं सोमिया. आनी त्या वेळार जेजू ताका म्हणटा, तुजी पातकां म्हाका दी, म्हाका ती तुका भोगसूंक जाय. म्हाका तुजी पातकां दी, म्हाका तुका भोगसूंक जाय. आनी ह्या वेळार अशें बाग्योन जेरोम म्हणटा, जीजस, यू मस्ट बी क्रेजी इन लव टू आस्क मी फॉर दीस. तूं पिसो जाला आसतलो, हे तूं म्हजे लागीं मागता तो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज संतोसपाचें कारण तें हेंच, जेजू तर जल्मलो जाल्यार तुजे आनी म्हजे पासत जल्मलो आमचे वेलो पातकांचो भार काडूंक, तुका आनी म्हाका बापा सरशीं परतून एकठांय करूंक. जो मोगाची गांठ तुटलोली ती मोगाची गांठ परतून बांदूंक, परतून ती एकवटाची करूंक जेजू जल्मलो. आनी खोशेचे खबरेन आयज आमी सगळ्यांनी खुशाल जावची गरज, संतोसपाची गरज. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकान आमकां नदर मारल्यार जायते भासांची मनशां आमकां दिसून येता, जंयसर देवाच्या संतोशान भागीदार जावचे सुवातेर आपल्या संतोशान भागीदार जावंक सोदतालीं.
पयलीं आदाव आनी एव देवान बरे भाशेन तांकां रचलेलीं, आपुरबायेन रचलेलीं आनी सांगलेलें अमक्या झाडाचें फळ खायनाका. पूण ना, एवेक आनी आदावाक दिसलें देव कितें सांगता तें वांकडें आनी जें कितें देंवचार सांगता तें सोत, आनी ताच्या उतराक भुल्ली आनी ती संतोश, ती कुशालकाय आपणावंक गेल्ली ती सर देवा सरशी जियोवपाचो संतोश ओगडावन उडयलो. देव ह्या संतोशान तांच्या भागीदार जावंक ना, कित्याक देवान दिल्लो संतोश घेवंक ती फाटीं उरली. उपरांत केनाचो आमी उगडास करया. केन आनी आबेल दोगांयनी येवन भेटयलो, पूण केनान खोटो आनी पोलको येवन भेटयलो आनी ह्या पोलक्या येवजनांतल्यान आपूण संतोश घेवंक सोदतालो, कुशाल देवाक कुशाल करूंक सोदतालो. पूण ना, ताचो येवन पोलकेपणाचो आनी खोटेपणाचो येवन देवाक मानवंक ना आनी देवान त्याचे भेटवणेंतल्यान संतोशपण घेवंक ना आनी कुशालूय जावंक ना. उपरांत दाविदाची खबर करी. दावीद एक व्हड राजा, नांव वस्तिवंत राजा. देवान ताका कांयच उणें ताच्या जिवितांत ताका करूंक ना, पूण आपले अस्कोतायेन जायते फावटी बारीक बारीक कुशालकायो सोदूंक घेतलो. उरयाचे बायलेच्या मोगान पडलो आनी उरयाक जिवेशी मारून ताचे बायलेक आपली बायल करून हो आपलो संतोश जोडूंक सोदतालो. पूण देवाक हो संतोश मानोंक ना, ही कुशालकाय मानोंक ना. आनी आमी आयज जाणो दाविदा सोबें देवूय मागीर दाविदाक पयस कोत्ता आनी उपरांत दावीद आपलें पातोक रोडटा, इतलो पातोक रोडटा तो मागीर देवाक ताची काकलोत दिसता. सामुएलाचो उगडास करया. ताचोच चेडो दाविदाचो जेन्ना आपल्याक राजवटकी चोडोवंक जाय आसली, तातूंत ताणें संतोश आनी कुशालकाय आपली वळखून घेतली, ती देवाक मानोंक ना. देवान ताका जाणवायेन भरलेलो, पूण ताची जाणवाय, ताची कुशालकाय दुसऱ्यानूच आसली, दुसऱ्याच वस्तूंनी आसली, राजकारणान आसली. आनी ही संतोशकाय ताची कुशालकाय देवाक मानोंक ना. हेरोद राजाचो उगडास करया. हेरोद राजा आपलें राजवटकी सांबाळूंक, आपलें रायपण सांबाळूंक इनोसेंट भुरग्यांक कितल्याच जाणांक ताणें जिवेशी मारल्या आनी इतलेंय करून तो आपले राजवटकेन खुशाल आसोंक ना, संतोशी आसोंक ना आनी देवाकूय तातूंत संतोशकाय भोगोंक ना. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा जायतीं जाणां आमी ही कुशालकाय समोरमूंक जायते आमी खातेल्यांव, जायते आमी पियेतेल्यांव, जायते आमी नाचतेल्यांव, जायते आमी मोजा करतेल्यांव. तरी पूण ही संतोशकाय आमकां चड वेळ कुशाल दवरची ना. ही मोजा, हें पिवप, खावप पिवप आमकां चड वगोत संतोशी करचें ना. थोडोच वेळ तें आमकां कुशाल करतलें आनी आमकां मागीर सोडून वयतलें. आयज आमच्या जिवितांत नदर मारुया. आमकां दुसऱ्याचें वायट करूंक, जेन्ना दुसरो जिवितांत सोकला पडटा तेन्ना ताका आनी चेपोवंक आमकां थोड्यांक संतोश भोगता. नाटकायेन दुसऱ्याचें पाड घालूंक आमकां थोड्यांक संतोश भोगता. दुसऱ्याक पिडापीड दिवपाक थोड्याक आमकां संतोश भोगता. दुसऱ्याच्यो खबरो करूंक आमकां भाव भयणीनो थोड्यांक संतोश भोगता. आनी उगडास तर असल्या संतोशान देव आमचे सोबें नासना. असल्या संतोशान देव आमचे सोबें आसना. परतेन जाल्यार आमी आमच्याच पांयाचेर कुराड मारता. आमी आमचोच संतोश काबार करता. आमी आमचेंच जिवीत निसणटणाक पावयता. कित्याक देवान हाडलेलो संतोश सोडून आमी थोड्या थोड्या वस्तूंनी कुशालपण सोदूंक भोंवता, संतोश सोदूंक भोंवता. आनी हो संतोश देव दिता तसलो संतोश न्हू,
तसली खुशालकाय न्हू आनी ताका लागून मोगाच्या भावा भयणीनो आयचो दीस आमकां उगडास करता रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज सोम्या सोबे सदांच संतोशी रावात सोम्या सोबे सदांच संतोशी रावात म्हणटोच आयची परब आमकां संतोश बरीत जावं कितें करूंक आपयता गाय देवा सोबे सोम्या सोबे सदांच आमी संतोशी जातले जाल्यार आमी कितें करपाची गरज पयले सुवातेर आमची नदर सदांच सोम्याचेर दवरून जेवपाची गरज आमची नदर ह्या बाळका जेजूचेर दवरून सदांच संतोष ताचे कडसून तो भायर सरता ते संतोष आमच्या काळजा मनान घेवन ती जेवची गरज आमची तो नदर ह्या सोम्या बेरी आल्ली जाल्यार आमी ह्या संवसारांत शेणोंक शकता बारीक बारीक वस्तूंनी आमी संतोष सोदतले आनी थंयसरूच आमचें जिवीत काबार जावंक शकता म्हणटच आमकां सोम्या सोबे संतोष रावंक व संतोशी जावंक आपयल्यान म्हणटच आमची नदर सदांच ह्या जेजू क्रिस्ताचेर आसूनी दुसरे सुवातेर केदें व्हडलें बाग देव आमचे पासत मनीस जालो आनी देव आमचे मदें जियेता म्हणटच आमची तितली जबाबदारी मनशाची आमचो हात देवाच्या हातान घालून ह्या संवसारांत चलूंक जाय जायते पावटी आमी आमच्या बळाचेर पातयेता जायते पावटी आमीच आमकांच देव म्हूण सजमता चुकीची गजाल आमी देव न्हू आमकां देवान रचल्या आमकां रचणार हा आनी आमी देवाची रचना म्हणटच मोगाच्या भावा भयणीनो आमी ह्या संवसारांत जियेतना आमचो हात सोर पदवीदार देवाच्या हातान घालून दर एक आमच्या जिविताचें पावल मारची गरज आनी तिसरे सुवातेर सोम्या बरोबर आमी सदांच संतोसतले जाल्यार आनी तुका तर संतोसूंक जाय जाल्यार ताचें उतर आयकूंक शीक ताचें उतर आयकूंक शीक कित्याक बाप हेंच आमकोडे मागता हो म्हजो अपुरबायेचो पूत ताचें आयकात हो म्हजो अपुरबायेचो पूत ताचें आयकात सायबीण मांयची उतरां तींच काना गांवांत जंयसर सगलो घुस्पट पडलेलो आकांत आयलोलो कित्याक कितें तरी थंयसर उणें जाल्लें तेन्ना आंकवार मारिया थंयसर वावर कोत्तेल्यांक सांगतली तो सांगता तितलेंय करात तो सांगता तितलेंय करात म्हणटच आयच्या दिसा ताचें उतर आयकून ताचें उतर आमच्या काळजान सांबाळून ह्या संवसारांत आमी जिवची गरज आनी तेन्नाच की खरो संतोश आमी अणभवंक पावतले रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या सांगाता सदांच संतोशी रावपाक आमकां आपयल्यात आनी तें एक आपोवणें आनी आयचो दीस एक व्हड पुरावो आमकां दिता सोम्या सोबे सदांच संतोशी रावपाक थंयसर देव ना थंयसर मोग ना थंयसर देव ना थंयसर शांती ना थंयसर देव ना थंयसर कांयच ना थंयसर देव ना थंयसर संतोष ना कांय ना खुशालकाय ना पूण आयज आमचे कडेन तर कितें आसा जाल्यार देवा बापान आमकां तर कितें दिलां जाल्यार ताच्या पुताचें एकलेंच देणें आमकां देवा बापान दिलां आनी इतलें आमकां दिलां की दर मिसा भेटेंतल्यान हेच ताच्या पुताचें मांस आनी रगत आमी शेवता तो आमच्या मांसाचें मांस जाता आडाचें आड जाता आनी तो आनी हांव एक कसो आमी ह्या संवसारांत जियेता हेज्या व्हडलो संतोश आनी ना हेज्या व्हडलें आनी मिलाग ना मोगाच्या भाव भयणीनो आयज हांव म्हणटालो पयलो संतोशपाक आमकां खूब कारणां आसा आनी तें एक कारण देवान आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत ओपून दिला कितलो मोग देवा बापाचो आमच्या मनशाक कुळा सोबी हें आमी ओळखुची गरज आमचो हात
ताच्या हातान घालून आमी चलचें गरज. ताचें उतर आमच्या काळजान बाळगून सांबाळून दवरची गरज आनी आमची नदर ताचेर मारून ताचेर नदर दवरून आमची जिविताची पावलां मारूंक आयचो ही परब आमकां उगडास करतना किरीत भाशेन हे मिसा भेटेंत आमी वांटो घेतना फावती करपा तेच देवाची त्रेक देवाची आमकां मागून घेवया आनी सदांच देवाचें वर्तेपण जे देवान आमचे सवें दाखयलां, जो मोग दोळ्याक काकलूत आमचे सवें दाखयला, ताची सदांच आपुरबाय करून न्हय बेपरवा न्हय मस्कऱ्यो पूण आपुरबाय करून ताच्या सांगाता जिवंक सदांच संतोशी जावंक आनी संतोशान जिवंक आमकां पावती करपा हे मिसा भेटेंतल्यान मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया. आयज हे व्हडा दिसाक व्हडल्या आकारान आमी बाबार्थाची उसारणी कोत्तेल्या आनी जेन्ना तो मनीस जालो ही उतरां आमच्या कानार पडटलीं, आमच्या तोंडांतल्यान आमी उचारूंक आसतलीं तेन्ना आमी सगळीं दिमी मोडटल्या, घोडोनाती आमी मान बागोवन मातसो वेळ रावतल्या. सगळीं बरोबर म्हणुया. एकल्याच देवाक सोत मानता, सोर पदवेदार बाप तो, स्वर्गार आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सोर वस्तूंचो रोसणार, आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सोत मानता, देवाचो एकलोच पुत्तो, सोर्व काळा आदी बापातावन जल्मला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, कोऱ्या देवातावन उपजलोलो कोरो देव, तो देवातावन जल्मला, ताका रोचूंक ना, बापाच्याच सोयबाचो, ताचे वरवीं सोर्व वस्तू केल्यात, आमा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणी पासत स्वर्गार तावन तो देंवलो. आनी पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मारये उद्देशी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. सगळीं आमी दिमी म्हणुया, मान बागोवया. उबी रावया. आनी आमचे पासत पोंच पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसरे दिसाक तो पुनर्जीवन जालो, स्वर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यांची आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सोत मानतना ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता तावन निपसला, बापा आनी पुता बरोबर ताकाय संस्कार को नमस्कार आनी मोहिमा फावो, प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले पवित्र सुबेक सोत मानता, पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेलेल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक विस्वासून रावता. आमीन. क्रिस्ताताय आमी संतोसता. रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. बरो नियाळ फादर पिटरान केलो, आमच्या कानार तो सादला. सदांच आमच्या काळजान मनान आमी दवरूंक आनी सदांच देवाताय संतोश भोगतली क्रिस्तांवां आमकां कर म्हूण हे वेळार आमची मागणी दुनिया देवाच्या पांयाशी दवरुया. ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले परजेक पातकांतली सोडयतलो. आमच्या धर्मीक वडिलांनी जेजूच्या जल्माची कुशालकाय आपले पोचे सोवें वांटूंक तांकां सगळ्या पातकांतली सोडूंक वावरूंक पोरजेचें जिवीत नव्या बरवशान बरोवंक तांकां कृपा फावो कोर म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी
तो दाविदाच्या शिवासनार बसून नितीन आनी प्रामाणीकपणान आपले राज चलयतलो. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोटचे सोवे आपली जबाबदारी पाळूंक मनीसकुळाक आनी कायद्याक पयलो जागो दिवन नितीन आनी प्रमाणीकपणान आपले राज चलोवंक गोरजेवंताच्या काळजान बरवसो वाडो तांकां कुरपेन बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. जायत्या देशांनी क्रिस्ती पोरसा पिडापीड भोगता आनी जेजू सोडवंडार म्हूण पोरगोट्टोल्यांक दुमाळो भोगचो पडटा. जेजूच्या चोलमाचो उजवाड घेवन तांच्या काळजांनी बरवसो निर्माण जावंक पिडापीड दुमाळो सोसूंक तांकां कुरपा फावो कोर म्हूण देवा दयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट स्वर्ग सगळो आनंद भोगू उलासो आख्खो संवसार. सोम्या जेजूच्या जल्मान आख्या मनीसकुळाक शांती हाडली. जेजूच्या जोल्म दिसा सोमोयार आमच्या कुटुंबान समुदायेन आनी समाजान आमच्या जिविताची देगी उदेशी खरे शांतीचे दूत आमी जावंक देवाक सदांच वाकाणूक आमकां शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची ल्हानविकायेन तुज्या मुखार दवरलेली मागणी आयकून घे बापा आनी आमकां जिवितान सगलो संतोश जो जेजू वरवीं फावो जाला तो सदांच आमी अनुभवूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बसूया. गोठो गोरवांच्या गोठो कुणायता खालतिकाय ल्हानविकाय जेजू सोडवंडार जावन एका साद्या गोरवांच्या गोट्यान बिराड घेतले. जेजू आमकां एक दुर्बळकायेचो नमुनो. जल्मान आयलो बाळका जेजूची देख घेवया. आमचें व्हडपण मिजास गोर सोडून दिवया आनी शेगुणी जिवीत जिवंक आमचे ओंत्रे बापाक उबारुया. उंडो आनी सोरो आमच्या मोगा पासत जेजू बोली जालो आनी आपणाकूच ओपून दिलो. देवाचो उपरीत मोग आमचे सोवे मीतमेळ नासलोलो. आयज आमकां देवालें एक व्हड दान फावो जाला. बाळक जेजूची शांती घेवन मोगान भावपणान आनी एकवटान आमच्या कुटुंबांनी आमी जिवंक वावरुया. असले आमचे आवडे ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर बापाक उबारुया.
बाप्पा मानून तुगे मोगान केली ही मेटोणी मोगान केली ही मेटोणी मोगान बाप्पा मानून तुगे मोगान केली ही मेटोणी मोगान बाप्पा मानून तुगे मोगान केली ही मेटोणी मोगान बाप्पा मानून तुगे मोगान केली ही मेटोणी म्हज्या भाव भयणींनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुदीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या जल्माची दोबाजीक परब आमचे सोडवणीचो ओरो म्हूण तुका तूं आमकां दाखयताय देखून व्हडे उर्बेन आनी काळजाच्या संतोशान ही जागरणेची रीत पाळूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सोर्व कडेन सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अगणीत सोबत मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीचे सोर दरबारांत सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक विचार ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें रगत
पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबाडताचो गोट पोरू गोटुया. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपुणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रेतुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. लियो आमच्या बाकियोन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापाक, सिमांव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भावणीची काकलूत कर. हे बेडार करीत भाशेन जे आमची गोरची, आमची इश्टा मित्रां, आमची शेजारी मरून गेल्यात तांचो उगडास करूया. देवाची काकलूत तांकां फावो जावंक पुनर्जिवंतपणान तांकां देवान भागीदार करूंक तांचे पासत मागुया. तांकां तुजे इश्टा गोदीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक तांकां फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती भाग्यवंत दोन दुतांक आनी सोर काळीन तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बाबा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू सोवे आमी संतोस्तांव. रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज. सदांच आमी जेजू सोवे संतोस्तली आमकां मनशां कर म्हूण हे वेळार सगलीं मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारका कोतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें आनी आयज आमकां समेस्तांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा पूण आमच्या बाबार्ताचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सगल्यांक शांती दी आनी सदांच मोगान आनी एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचे सगळ्यां भितर जेजू आसा.
एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत घोड. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत घोड. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही ती देवाची शेळी हो तो जेजू आमच्या सगल्यांच्या काळजांत येता आनी आमचे सोबें जियेता. हांव आनी तूं हो जेजू ताका शिवतात आनी ताचे कुशालकायेन जियेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर रुचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचो जोल्म आमी आज समरुमता आनी दोबाजीक पुर्बे सुमयार ताणें आपल्या जोल्मान घेतलेले मांस आनी रगत आमचे काण आनी पिवण कशें आमी सेवलां. ह्या काणा पिवणा वरवीं ताचे दैवीक जिवितान आमकां उदीक उदीक वाडोय म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसुया. आज हांव खुशालकायेन म्हज्या सांगाता वावुरतल्या याज्ञीक भावां बरोबर पातकूर जोवीत, पातकूर पिटर, पाद्री जॉन्सी, डिकन केंजय आनी तसोच आमचो कपेलांव फादर कॉस्तान्सियो हांच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक आनंद बोरीत आनी कुरपे बोरीत जेजूच्या जल्माची परब सगळ्यांक विश यू मेरी क्रिसमस. जेजून हाडलेलो बोरवोसो आमी घेवन ह्याच बोरवाच्यान 2 दिसा आमी चलुया. आज सगळें बरे भाशेन जावं की मांडावड जायत्या जाणांचे हात बोट आसा. इल्लेशें 2 मिनटां घेता. फिरीतपणी दिनवासता आमची फाब्रिका, आमचो भाव आग्नेलो, इनास, लोरेन आनी वेरा. खरेतपणी तांकां दिनवासता आपलो घरचो वावर सोडून हांगासर जायतीं हारपीट जाल्यां. जल्मल्ल्या जेजून तांकां खरेतपणी बरी भलायकी फावो करूं. आमची PPC वांगडी सगळी मांडावड बरे भाशेन करूंक उमेदीन वावुरतात. बाळका जेजून तुमची कुशालकाय वाडो. आमची कॉन्फ्रारिया भाव भयणां खेरीत दिनवास जाय तो तुमचो तेंको आनी आदार आमकां मेळटा आनी बरें दिसता. पादविकार करुया, आमी तुज्या सांगाता आसा. सगळी मांडावड केल्या बरे भाशेन जावं कोदेलां मांडूंक, साफाई करूंक, आतां पासून सगळी कोमयांक व्हरूंक सगळें बरे भाशेन केलां. तांकां हांव खेरीतपणी दिनवासता आनी खेरीत म्हजे दिनवास. आमची कोदेलां थोडीं जायतीं पोन्नी जाल्यां. ताणें ऑलमोस्ट 650 कोदेलां तांणी दिल्यांत, स्पॉन्सर केल्यांत. तांकां आमी दिनवासता आनी देवाचो आशिर्वाद बाळका जेजून तुमकां सगळ्यांक राखूं आनी सांबाळूं. आमची GST टीम विसरूंक जायना. जायतीं जाणां आसात तीं आज तांचीं नांवां घेना, पूण हांव मागीर पर्सनली तांकां दिनवासतलो. आज ताणें कॉफी केक तयार केल्या. सोंपें काम न्हय तें, सोंपें न्हय. तरीतपणी तांकां दिनवासता आनी गोट्यान जल्मलेल्या जेजून तुमकां जायत्या देण्यांनी भरूं. आमची तोरणाटी यूथ एकदम उर्बेवंत आनी जायतीं देण्यांनी भरलेली. आज खरेतपणी जायते आमचे हें जावंक जायतीं वावुरल्यांत आनी ते वाटेन आमचें ऑफीस आसा ते वाटेन तांणी एक बरो गोठो तयार केला ह्या वर्साच्या विशयाचेर. परवांचो आमकां फोटो येना, मुद्दम वेचे एक भोंवडी मारची, आख्खें सगलो संक्षेप कसो तुमचो सामरी आमकां मेळटा. हांव तरणाट्यांक खरेतपणी दिनवासता आनी ह्या तरणाट्यांक ह्या जेजून तांकां ओदीक जाणवायेन बरोवंक आनी तांचें फुडलें जिवीत ओदीक रंगीत जावंक हांव देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागतां. ऑल्टर सर्वस लांती जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार ती वाडत वचूं. आमची चर्च स्टाफ, आमच्या इगोजेन वावुरतलीं सगळीं आमची एम्प्रेगात आनी तांकां दिनवासतना खरेतपणी क्रूज आनी स्नेहल ह्या दिसांनी एक्स्ट्रा वावर केला. रातचे पासून हांगासर काल 9-10 पासून आसले. तांकां खरेतपणी दिनवासता. आल्तारा कडेन सगळें बरे भाशेन जालां. आमची फुलांची मांडावड केल्या. आमची भयण निशा, डॉरीस, लुइजा, तुमचें जिवीत ह्या फुलां भाशेन सोबीत जावं. आमचो बॅकड्रॉप केला आमचो भाव डेलरॉय फेर्नांडीस, ताकाय हांव दिनवासता. आमची स्टेज सगळें वयल्यान आपलो एकलोच रावन आमचो एंटनी लुईस, ताका खरेतपणी देवाचो आशिर्वाद मागता. आल्ताराक नेटयला, आल्तार आमचो नेटयला आमची भयण लिडिया, मार्ग्रेट, वेलनी आनी एनेट. तुमचें जिवीत देवान ओदीक सुंदरकायेन नेटो. आमचो भाव एशली, ताकाय दिनवासता. कितेंय जालें जाल्यार ह्या दिसांनी जायती गरज आसली, बाबा हें जाय, मातशें हें करूंक नितोड करूंक जाय, रोखडोच धांवून आयला. एशली भावाक दिनवासता. आमच्यो माद्री भयणी आसात, सिस्टरी, तुमकां खरेतपणी दिनवासता. तुमी आमचो भार लो करतात, देवान तुमकां आपल्या मोगान नाडोवं. आज आनिकूय जायत्यो वस्तू आमकां दिलोल्यो आसात. आयची खरेतपणी कॉफी
आमकां स्पॉन्सर केल्या फुलामेन तिका हांव कितेंपणी तिच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आमचो सावंड घातला सगळ्यांक बरे भाशेन आयकूंक येवचें केलां आमकां आमचो भाव मॅक्स सावंड ताका आमी दिनवासता. आमची हांगासर जावं आमकां उतरावळ पळोवंक आनी मातशें आमकां हें दाखोवंक आमचो भाव एल्ड्रॉय आनी ताच्या बरोबर आनी एकलो भाव आसा ताका हांव दिनवासता. पूण आमकां सेटींग करून दिलां आमचो भाव सिरील आनी डेनियल आमचो भाव मातसो बरो ना ताच्याय पासत मागुया देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. आमची दोतोनीची भुरगीं ल्हान तीं जायतीं आसात सगळे वाटेन बरे भाशेन नोकेत्रां घातलें तांणी इल्लें तरी केलां तारे जमीन पर. ओके तीं बीन आमची ल्हान भुरगीं ह्या नोकेत्रां भाशेन अदीक परचोडीत जावं विसरूंक जायना आमची कोयराची भुरगीं. ओके कोयराची भाव भयणां ह्या दिसांनी येवन बरे भाशेन प्रॅक्टीस करून आमकां आयज बरे भाशेन वांटो घेवंक मिसांत आमकां आनी जागी दवरूंक आमकां आदार दिला. तांच्या ताळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता आनी तुमचें गायन देवाक सदांच पावचें आनी तुमच्या ताळ्यांचेर देवान आशिर्वाद घालचो. खरीतपणी आमची लिटर्जी कमिटीक दिनवासता. ओके सोबत मनीस जालो आनी हो सोबत आमचे मदीं आसा. तुमी ह्या सोबदान खरीतपणी लिटर्जी बरे भाशेन बरयतात देवान तुमकां अदीक ह्याच उतरांनी आमकां तुमकां वाडोवं. आनी सर शेवटी खरीतपणी दिनवासता आमची कालांगूट विलेज पंचायत अदीक करून आमचो भाव जोजफ सिक्वेरा आनी थंय सगळीं पंच सरपंच सगल्यांक दिनवासता. हांव सगळ्यांची नांवां नकळो पूण थोड्यांक मेळ्ळा चडश्या जाणांक पूण दिनवासता तांणी बरे भाशेन जायतो आदार केला. अदीक करून हांगासर हे पेवर्स जावं आनी ब्युटिफिकेशन जावं लायट्यो वयर थंयसर आतां जागो केलेलो आसा आनी ते वाटेन फुडेंय जातलो ह्या दिसांनी. खरेंचपणी वयर आतां आनिकूय म्हाका दिसता 700 तरी कोदेलां वयर जातलीं. आनिकूय जायतो जागो आसा. आमी 600 कोदेलां घातलोलीं थंयच्यानूय नाच जालीं आनी वद्दो जागो तरी खाली आसा. आनिकूय जातलो. विलेज पंचायतीक खरेंचपणी दिनवासता कालांगूट विलेज पंचायतीक दिनवासतना खरेंचपणी जोजफ सिक्वेराक दिनवासता. कित्याक आपूण खाशा येवन ह्या दिसांनी सकाळीं सांजे येवन आपूण पर्सनली इन्स्पेक्शन करतालो हें कर तें कर आनी ताकाच लागून तें दीस टायमार जालां. आमकां फावो ते भाशेन सगळें मेळ्ळां. ह्या पासत ताका हांव दिनवासता आनी देवाचेर ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आनी सगळे विलेज पंचायत ऑफ कालांगूट हांकां सगळे दिनवासता देवाचो आशिर्वाद मागता. खरेंचपणी फाल्यांची आमची मांडावळ फाल्यां पयले मीस 6:30 दुसरे मीस 8 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस 9:30 वरांचेर आनी 2 वरांचेर हिंदी भाशेन मीस. 27 तारखेर आमचे वॉल्टर सवत्सांग नाताळ्यांची समरोपणी सकाळीं 10:30 वाजता. मागता आवय बापाय लागीं आमच्या वॉल्टर सवत्सांग धाडची 27 वेर सकाळच्या 10:30. सेंट विन्संट डी पॉल संस्थेची वांगडी गोरिबांक दुबड्यांक सांगाता नाताळां समोर ओंपतली आनी सांजे उगडासुरात सोनवारा दिसा सांजे 27 तियात्र आसतलो. प्रिन्स जेकब हाचो तियात्र 7:30 वाजता. येवचें. आमकां आनीक क्रिसमसाची आनीक दुसरे प्रोग्राम ना पूण तियात्राक येवचें. 28 तारखेर निरोपराधी बाळकांची परब तशेंच कुटुंबाची परब 10 वाजता मिसाचेर आमी खरेंचपणी बाळकांचेर आशिर्वाद घालतले. आनी त्याच भाशेन सांजे 3:30 वाजता आमचे स्पोर्ट्स पोरियाड ग्रावंडाचेर थंयसर जातलो. हांगासर मातसो फोल्डलो आसा. ह्या पासत आमचो पोरियाड ग्रावंडाचेर आमचो स्पोर्ट्स जातलो. 29 आनी 30 तारखेर तुमच्या समुदायांनी तुमचें क्रिसमस सेलेब्रेशन करचें. आनीक फावटी सगळ्यांक तुमकां जेजूच्या जल्माची परब बरी आवडेता. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमचे सगळे भितर जेजू आसा. हॅपी बर्थडे जीजस. हॅपी बर्थडे जीजस. एकामेकाक जेजू दिवया. एकामेकाक जेजू म्हणून पाचारुया आनी जेजू जावया. हेंच करून क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडकार. वयच्या आदी एकूच सांगूंक विसरलो. आमच्या भाव भयणांनी GST टिमीन कॉफी आनी केक दवरलेली आसा. 3-4 जाग्यांचेर आसतली.
लूट करची न्हू, सगल्यांक मेळटली. कोणाक मेळना जाल्यार म्हजे चडशीं येवचें परतून आमी करून दितो त्या परतून. ओके. Por